नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. डिजिटल पुरावे हाताळपाची गुंतागुंत सतत वाडत आसता आनी ते खातीर कायदेशीर वेवसायिकांक सायबर गुन्यांवांची चवकशी करपी नवे तंत्र आनी हेर कायदेशीर बाबी विशीं अद्यावत रावपाची गरज आसा अशें मत मुंबय उच्च न्यायालयाचे आदवोगाद प्रशांत माळी हांणी उक्तायलें. दक्षिण गोंय वकील संघटनेन सायबर, फॉरेन्सीक आनी इलेक्ट्रॉनीक पुराव्या संदर्भात मडगांव हांगा परिसंवाद घडोवन हाडिल्लो. त्या वेळार माळी हांणी गोंयच्या वकिलांक मार्गदर्शन केल्लें. हो परिसंवाद मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जालो. सायबर फॉरेन्सीक म्हळ्यार कायदेशीर आव्हानां आनी न्यायालयांत इलेक्ट्रॉनिक्स पुरावे मान्य करप ह्या विशयाचेर ह्या परिसंवादांत चर्चा जाली. आयज 90% घटस्फोट सोशल मिडियाक लागून जातात अशें तांणी सांगलें. ह्या परिसंवादांत गोंयच्या कायदेशीर मळावेल्या जाणकार लोकांनी वांटो घेतिल्लो. दक्षिण गोंय वकील संघटनेचे अध्यक्ष ॲडव्होकेट प्रसाद नायक, उपाध्यक्ष ॲडव्होकेट कीव पेस, सचीव ॲडव्होकेट रोहित शिरोडकर, ॲडव्होकेट मारिया दी कॉस्ता आनी बायलांच्यो प्रतिनिधी ॲडव्होकेट लिया दिनीस आनी हेर लोक हाजीर आशिल्ले. भगवान बिरसा मुंडा हांणी आपल्या पुराय जिणेंत समाजकार्य केलें. जल, जमीन आनी जंगल हो तांचो आंदोलनाचो एक मुख्य विशय आसलो. ह्याच विशयाक धरून तांणी आपल्या पुराय जिणेंत आदिवासी तशेंच हेर समाजांतल्या घटकांच्या उदरगती खातीर सदांच आंदोलनां केलीं. तांचो आदर्श सामकार दवरून आयज दर एकल्यान समाजा खातीर काम करपाची गरज आसा अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. सांखळेच्या रवींद्र भवनांत भगवान बिरसा मुंडा हांच्या जयंती निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हणून ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या सांगतात कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकर, मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, सांखळेचे नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू, रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आपल्या उलोवपांत मंत्री रमेश तवडकर हांणी भगवान बिरसा मुंडा हांणी आदिवासी समाजाच्या कल्याणा खातीर तशेंच उदरगती खातीर सदांच यत्न केले आनी तांच्याच योगदानाक लागून आदिवासी समाजान मान सन्मान आनी आदार मेळटा आनी अशा व्यक्तीची जयंती साजरी करतना आपल्याक खूब खोस जाता अशें मत मंत्री तवडकर हांणी उक्तायलें. हे वेळार हेर मानेस्तांची भाशणां जालीं. राज्यांत 13 डिसेंबराक जावपी जिल्लो पंचायत वेंचणुकेच्या आरक्षणाची अधिसुचोवणी जारी जाल्ल्यान उमेदवारांचे निवड प्रक्रियेक गती मेळटा. उत्तर आनी दक्षिण गोंय मेळून 50 मतदारसंघां पैकी 32 मतदारसंघ आरक्षीत आसा जाल्यार 18 मतदारसंघ सर्वसामान्यां खातीर आसा. उत्तरेन 15 जाल्यार दक्षिणेंत 17 मतदारसंघ आरक्षीत आसा. इत्सुकां कडल्यान तयारी सुरू आसतनाच आरक्षण जाहीर जालां. आतां उमेदवारांची निवड प्रक्रिया सुरू जातली अशें प्रदेश भाजप अध्यक्ष दामू नायक हांणी स्पश्ट केलें. गोंयच्या कला मोगी खातीर एक आगळोच कला महोत्सव 10 ते 13 नोव्हेंबर मजगतीं दी आर्टिस्ट ग्रूप वतीन कला अकादमीन आयोजीत केला. केरळ राज्यांतल्या 36 नामनेच्या कलाकारांची कला तातूंत प्रदर्शीत करतले. दरेकी कलाकार आपली खाशेली कला, भावनीक शैली आनी सृजनशील कल्पना माचयेर सादर करतले. पारंपारीक शैली सावन आधुनीक कलेच्या वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान कलांक लागून ह्या महोत्सवांत प्रेक्षकांक एक वेगळो कला अणभव मेळटलो. कला मोगी आनी सामान्य प्रेक्षक हांचे मदीं संवाद, सृजनशीलताय आनी सहकार्याची नवी दिका निर्माण जातली अशी आस्त आयोजकांक आसा अशें ह्या प्रदर्शनाचे क्युरेटर रेना आसा हांणी सांगलें. खेळां आनी युवा वेव्हार खात्या वतीन 1 आनी 2 डिसेंबराक कला अकादमी पणजी हांगा 22व्या राज्य युवा महोत्सवाचें आयोजन करतले. ह्या वर्सा राज्य युवा महोत्सवाची संकल्पना विकसीत भारत युवा नेतृत्व अशी आसा. गोंयची फामाद ट्रायथलॉन सर्त आयज नेर्मान 70.3 आयज सुरू जातली. हे सर्तीन संवसारांतल्या आनी सगळ्या देशभरांतल्या सुमार 1300 सर्तक वांटेकार जातले. धांवप, पेंवप आनी सायकल चलोवप हांचेर ह्या गजालींचेर हो ट्रायथलॉन आस्पाव आसा. शुक्रारा पणजे आयर्नमॅन हे सर्तीचे जर्सी आनी मेडल उक्तावण सुवाळो जालो. आकाशवाणी पणजी आयज सांजे 5 वरांचेर गोंय विद्यापीठ रसायनशास्त्र विभाग सभाघरांत 67वें आकाशवाणी संगीत संमेलन घडोवन हाडटा. हातूंत नामनेचे कलाकार आपली कला सादर करतले.
अस्तंती शास्त्रीय संगीत वायलीन युगल देव शंकर रॉय आनी ज्योती शंकर रॉय सादर करतल्यो. मराठी नाट्यसंगीत प्राची प्रदीप जाटर जाल्यार कोंकणी संगीत डॉक्टर शकुंतला भरणी सादर करतल्यो. कार्यावळीक चडांत चड लोकांनी हाजीर रावचें अशें आकाशवाणी पणजीच्या महासंचालकांनी मागलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.